आणि over to you Mataji. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you Shyambal Mataji. ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। शुकरूप प्रबोधज्ञ सर्वशास्त्र विशारद एतत् कथा प्रकाशेन मदज्ञानं विनाशय। संसार सागरे मग्नं दीनं मां करुणानिधे कर्मग्रह गृहीतांगं मामुद्धर भवार्णवात्। श्रीमद्भागवताख्योऽयं प्रत्यक्ष कृष्ण एव हि स्वीकृतोऽसि मया नाथ मुक्त्यर्थं भवसागरे। मनोरथो मतीतोऽयं सर्वथा सफलस्त्वया निर्विघ्नेनैव कर्तव्यो दासोऽहं तव केशवा। श्रीमद्भागवतं नाम पुराणं लोकविश्रुतं शृणुयात् श्रद्धया युक्तो मम सन्तोषकारणं। श्लोकादं श्लोकपादं वा नित्यं भागवतोद्भवं पठते शृणुयायस्तु गोसहस्रफलं लभेत्। ममोत्सर्वेषु सर्वेषु श्रीमद्भागवतं परं शृण्वन्ति ये नरा भक्त्या मम प्रीतै च सुवृता। कृष्णं नारायणं वन्दे कृष्णं वन्दे व्रजप्रियं कृष्णं द्वैपायनं वन्दे कृष्णं वन्दे प्रथासुतं। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रष्टाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। कृष्णं नारायणं वंदे कृष्णं वंदे व्रजप्रियं कृष्णं द्वैपायनं वंदे कृष्णं वंदे पृथासुतं। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। हरे कृष्णा। तावळी आयचें क्लास स्टार्ट करुया। क्लास म्हणून हांव सांगना म्हाका कळचें दोन उतर। सगळे गुरुवांकय सगटांकय नमस्कार करून म्हाका जामचें उतलेंची म्हाका कळचें म्हणटा हांव सांगता। प्रथम जानो आतां आमकां सगटांकय सोणो आमकां समाधी जावन गेला his holiness Gopal Krishna Goswami महाराजाल्या पांयांकडे हांव एक नमस्कार घालता। तेंच्या न्हू मिगेल गुरु जावन आशिल्लो गुरु महाराज जावन आशिल्ले जयपताक स्वामी महाराजाकय मिगेल व्हड नमस्कार घालता। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। तावळी आयचें टॉपिक म्हणून सांगल्यार डिपार्चर ऑफ डिवायन। तें डिपार्चर ऑफ डिवायन म्हणून सांगल्यार आमकां अनइमॅजिनेबल नाजाल्यार तें कितें म्हूण सांगप। कृष्णा आमकां सगळें सोडून गेल्लो म्हूण सांगू वचुना। अवतार घेवच्याक कृष्णा आयलो तें जावन देवाली भगवंता लीला सगळं जावन अवतारी जा वापस गोलोकधामांतू वापस वता। उणे टायम कृष्णाले लीला कृष्ण इत्या अवतार घेतला। आतां हें सांगताय डिपार्चर ऑफ डिवायन म्हूण सांगताय। कृष्ण इत्याकी एरायवल आयलें कृष्णाले अवतार उद्देश तें ते आदी आमकां कळका सगटांक कळचेची दोन श्लोक आसा यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तथात्मानं प्रजाम्यहम्. परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. तशी भागवतान सांगत आहे भूमीन वचून रिक्वेस्ट केल्या. म्हाका बर्डन जाल्लें, म्हाका भार चडलो, भूमीचेर भार चोण आसा. तशी प्रार्थना उडगम हें येता कृष्णा हांकां सगळं अधर्मी जावन आशिल्लेला हांकां मारूंकय. आमकां कळटा कृष्णाली लीला म्हूण सांगिल्लें सान आसतना तुगू न्हू सगळ्यांकय असुर जावन आशिल्लेले पूतना तुकू न्हू स दिसाचे चर्दान पूतना मरलो, तेंच्या 3 मास जावच्यानी शकटासुरा मरलो. आमकां काय इमॅजिन करूं जेन्ना कृष्णाले लीला म्हूण सांगलें तवळी भूमील भारू बर्डन ऑफ बीस्ट म्हूण सांगत वताय, बर्डन ऑफ लव म्हणून सांगताय. तळी कृष्णा हे अवतार घेतलो बर्डन ऑफ बीस्ट नाल्यार डेमन्सांक मारूंक, अधर्मी जावन आशिल्ल्या हांकां मारूंक. कृष्ण सांगता तूं भागवत पुराणांत तूं सांगता ती म्हळ्यार अक्षोणी आशा अक्षोणी कृष्णाल सेना सट्टांकय द्रोण अश्वत्थ अर्जुन भीष्म भीमा तांणी सट्टांनी कोरून अर्ध बर्डन उणें केलें. मागीर कृष्ण सांगता जाल्यार मिगेलेंची मिगेले कुटुंबस वृष्णी कुलस नाजाल्यार यदुकुलस भोजा कुंती भोजा नाजाल्यार ते भोजा तांगेले डायनास्टी वृष्णी कुला नाजाल्यार भोजा डायनास्टी तांगेलेच आसा मिलियन्स अँड मिलियन्स फॅमिली, कृष्णाली family. Krishna is the leader. तळी भूमिका भारू जानू कशी उणें करता म्हणून कृष्णाक प्लॅन आसा तें. आमी नॉर्मल पर्सन्साक आमकां तें कृष्णान इनकन्सिवेबल, कृष्णान इल्लो म्हूण सांगल्यार आमकां इमॅजिनेबल अनइमॅजिनेबल. तर ते तितलेंच जावन कृष्णान तें will दवर न्हू कृष्णा सगळं प्लॅन करता. He is a magician, he is a actor, he is a drama act सगळं 64 आर्ट्स आसा ते सगळं कळचो कृष्णा. तळी he know how to handle that burden. अर्थाचे नाजाल्यार भूमी भार कशी उणें करता म्हणून. तळंगा उद्धवा दिक्कता उद्धव म्हूण सांगल्यार परचे क्लासान सांगिल्लें Uddhav he is a very close associate, eternal associate of Lord Krishna. तळी Uddhava actually one of the Vasu, अष्टवसू कोलो. तळी ताजें इन्कार्नेशन त उद्धव. तळ हें सगळं कृष्णान अरेंज करून हें भूमी भार हाडलो तागे कुटुंब कृष्णाने होल फॅमिली म्हूण सांगलें कृष्णाले इतलें म्हूण सांग पोटन्सी तांगेले ट्रान्सडेंटल पोटन्सी नाजाल्यार तें प्लिनरी एक्सपेन्शन म्हूण सांगता न्ही ना कृष्णालीची शक्ती दवरून केल्लें. आतां आतां प्रायम मिनिस्टर येता जाल्यार प्रायम मिनिस्टर कुटांत प्रायम मिनिस्टर असोसिएट्स आसता न्ही, तशीच कृष्णा आशिल्ले येना फुडें कृष्णान आळां सगळं येताय, सगळं देवी देवता आसता आनी सगळें एक्सपेन्शन काडलें न्ही यदुकुल जाल्यार नाजाल्यार भोजा डायनास्टी सगळें जाल्यार ऑल are देवी देवतास, देवी देवतास इन्कार्नेशन. तर तांकां केतांकी कृष्णा थांगा अवतार घेना बडे म्हाका तुमी घेना आळ जाय म्हूण कृष्णाक आसा. तवळ he has brought all the assistance. आमकां तें इमॅजीन करूंक कळना बट he is तें कशी कोरका म्हूण सगळें कृष्णा करता. तशी तांचे कुटांदू आयलेले हेची फॅमिली. तळी आता आशा क्षणिक सगळं आणि सगळं मार जालें. तेंच्यानूय असं बर्डन खंय कृष्ण सांगता आनी केस भूमी भारू मिगेली फॅमिली असं खंय म्हूण सांगू न्हू. तवळ उद्धवाला सांगता हें कशी जालें न्ही असं म्हूण सांगता. तळी हांकां वापस बळोवंक अवतार जावस जालो. तवळी हांकां सगळें सभाव तांकां मारू जावो नाजाल्यार ते म्हणल्यार कृष्णालेची इतलें म्हूण सांगप तांगेलेची शक्ती, इंटर्नल शक्ती. तवळ ती हें तांगेले हें प्लीनरी एक्सपेन्शन. तवळ नॉर्मल पर्सन्स हांकां हांकां मारू जायना. यदू डायनास्टी जाल्यार भोजाट तांकां कोणाक नॉर्मल पर्सन्स मारू जायना. तें कृष्णाक हें कळटा. तावळ तें कशी उणा करप म्हणून कृष्णान आयडिया दवरल्या. तांकां सगळें सगटांकय सांगून मना करता तुमी प्रभासा वचाई, प्रभास आ थांगा वचाई म्हूण सांगता. तावळी कृष्णान विल्ल तर थांगा तावळ सगटे वृष्णी सगटे प्रभास क्षेत्रा वताई थांगा सगटांकय वचून सरस्वती तिरारी एक स्नान करू सांगता. ब्राह्मणसांक हें सगळं दान धर्म तें सगळं कोर देवी देवता सांग, मागीर ब्राह्मणसांक गाय मागीर भांगार हें हांव घालें सगळं सगळं दान सगळं कोर न्हू तांकां तांकां बळयताय. तें जावन न्हू तांकां प्रसाद सगळं खावन न्हू तें सगळें जावन न्हू तांकां आतां क्षत्रियां सगळें म्हूण सांगिलां रे अशी सगळें मेळना फडें लायट लिकर सगळें पिवच्यात. तळी तें लायट लिकर तांणी मेड ऑफ रायस वॉटर म्हूण सांगता. तळी ते कालाचें ते कालाचें ड्रिंक तें सगळें पिवचें आनीक हें सांगिलें म्हणट सगटांनी तांगेलें बोधम गेलें तांगेलें तांगेलें ब्रेना वर्क जायना मागीर तें पिवचें आनीक हें सगळें कृष्णालेंच आयडिया आसता behind all these things Krishna's idea. तांकां पिवयलें पिवोवन पिवोवन तांकां हें सांगलां म्हणटची सगळं तमिळ तमिळ बाप्पा पुता मारता, पूत बाप्पा मारता, भावंडा मारताई, फ्रेंड्स फ्रेंड्स तमिळ मारताई, सगळें मार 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 मारू तांगे हातांतू आयुधन हें सगळें कशी आयलें तांकां फुडें यदू डायनास्टीक यदुवंशाक एक शाप मेळ्ळो सेज आसालो नारोदू मागीर बाकी सगळं संन्यासी जावन निमचे आनीक सांबा सांबा म्हळ्यार जांबवतील पूत तागे पोटांतू एक ताका सगटांनी कोरून बायला वेश मंदिलो आनी पोटांतू लोखंडाचें इरुंब आयर्न बार हें व्हडलें पीस दवरलें आनीक गुरबिणी म्हणटा केलें. तळी आनीक तांकां संन्यासांक फटोवच्याक तळी तशी सांगून न्ही तांकां कोप आयलो संन्यासांक कोप आयलो. तांणी सांग आनी सांगिलें हे सांबा पोटां इतकी म्हणून घेयना तळ तांणी सांगिलें तांकां पटेल म्हूण कळ्ळें न्हय तांणी शाप घालो तुमगेले वंशनाशाक हें हेतू जातलो म्हूण सांगू न्हू तांकां शाप. तावळता तावळता तांकां सांबा सगळं तावळता हें बोध येता तांणी केल्लें उतुल चुकी म्हूण. तवळी तें एक शाप मेळ्ळो. तवळ तें तांणी केलें तें अशी पिट्टकोवन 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 ते लोखंडाचें पिट्टकोवन पिट्टकोवन सगळें लास्ट एक सान पीस सगळें यमुना तीरे सगळें व्हरून घाल्लें. बट what happen हें सोपूर सोपूर हें आयर्न ओर्स नाजाल्यार आयर्न पीसस तें सगळें जावन आशिल्लें शार्प केन्स तरी वाड्डाने आनी सान एक लोखंडा पीस तें मसळेनी केलें तें येता आनीक. तळ तें तांगे हातांतून आयुध सगळं नश्ट जालें नश्ट सगळें जावन तळ तांणी हें केन काण मारवर केन काणू हातान धरना बडे it turns into iron rod. तेका तें हें तें तण व्हडलें स्ट्रॉंग तण, तें स्ट्रॉंग तण तें काण मारवरां बिलें तें मारवरां बुनिक तें तें हातान काणा पडेच तें टर्न इंटू आयर्न रोड. ताज्यान मारवरां बिलें. मागीर तांकां हेंच ना सेन्स गेलें तांगे हें लिकर पिंच्यानिक तांणी मागीर तांगे हार्श वर्ड्स उलोवचारां बीन हें सगळं कुला एक नाशू जावन येता. तें कुला नाशू जमच्यानिक कृष्णाय येयलो बलरामूय येयलो सगळे हग्ग तें फायट म्हण सांगिल्लें व्हडलो फायट उतून की मिलियन्स आळत तमिळ फायट करताय. सगळं फायट सगळं जमच्यानी एकमट्ट आळ सगळं पळोवन गेली. हग्ग पळोवन तेंच्या हांव थांगा बलरामूय कृष्णय तवळी हें सगळं उद्धवाला सांगत तवळी बलराम इति करता बलराम हें सगळं अजय समुद्र तीरार वचून बेसताय दोगीं जाणां अशी चिंता तूं हें जावन बलराम अवतारू बलराम थांगा फिनिश थांगा बलराम he is going back. तवळी बलराम वचून जातेर मागीर आसा कृष्णा. कृष्णा इति जाल्यार he became very silent. Balram Balram देवाले कृष्णाले मुखारी बलरामान अवतारू सोडलो अवतार जावन is going back. तवळी तेंजावन Krishna he was all alone silent. तवळी हे जमच्यानिक कृष्णा इति करता कृष्णाने टायम जाला म्हूण कळटा. तवळी हें सगळं शॉर्ट करून सांगता आनी बाकी आसा मात्र. तवळी तें कृष्णा आनीक म्हाका वचचे टायम जालें. तवळी लागीं उद्धव आसा उद्धवाले सगळं सांगता हांगा जाल्लें कायरी मागीर ताका ज्ञान दिता तागेल उद्धव म्हूण सांगल्यार he cannot leave even एक क्षण जरी कृष्णाक सपरेट करूं ना. तें उद्धवाक हें कांय हें हें करूं जायना एक्सेप्ट करूं जायना. उत्तुलकी तागेले हें आचार्य सांगता चतुश्लोकी ब्रह्मान ब्रह्माक कृष्णान चतुश्लोकी भागवत सांगून दिल्या ताज्याकय चड ज्ञान कृष्णान उद्धवाक सांगून दिलें. तळी थांगा इति तें विदुर विदुर येना पडे विदुर कळटना तवळी धृतराष्ट्राले तकुल भाव तवळी विदुर थांब पामता तवळ विदुरा लगी हें सगळं सांगता कृष्णान फिलिंग नाजाल्यार कृष्णाले ताजे बाकी ऍक्टिविटीज कृष्णाले ऍक्टिविटीज इत्य आशिल्ले वृंदावना कशी आशिल्लो कृष्णाले इत्य कुडकेल्लें कृष्णान सगळं ऍक्टिविटीज लीला सगळं विदुराले सांगता उद्धव. तळी तें सगळं जावन आतां कृष्णाय वचा रेडी जाता. तळ सांगता उद्धवा तूं आत्तां तूं मिजुकुटायमच्या आपणा इति म्हळ्यार हांगा कलियुग एमच्यावता कलियुगांतू पुरा मनशां कल्मश मात्र तवळी तूं आतां एमच्यापणा तूं आतां बद्रिकाश्रमा वच बद्रिकाश्रमा वचून थांगा संन्यासां सगळं थांगा आशिल्ले संन्यासां सगळं सर्व कोरका बद्रिकाश्रमांतू थांगा नरनारायण आसा ताका बद्रीनारायण मस्त जाण गेल्लें आसता न्ही न्हय बद्रीनाथ तळी बद्रिकाश्रम थांगा ओरिजिनल साक्षात कृष्णाची नारायण नरनारायण रूपार. तळी तूं थांगा वच थांगा डेटी हें सर्व करी तवळी हें सांगलां म्हणटा तुगेलें तें सपरेशन फिलींग म्हळ्यार सपरेशन फिलिंग म्हळ्यार तुका तुका ओवरकम करयात. हें सांगील म्हट हांगाच्या आळां सगळं तूं ज्ञान सांगून दिवका, भक्ती सांगून दिवका, तुका सगळं सांगून दिलें आसा. मागीर इतलें हांकां तें चारी धर्मार्थ काम मोक्ष ते ताजे पशी तांकां डिवोशनल सर्वीस ती म्हूण सांगून दिवका. डिवोशनल सर्वीस the supreme म्हणून तूं सांगून दिवका. तें आनी तूं हें जावन आसा. तळी हें सगळं विदूर सांगतलो म्हाकाय सांगून दी, आं तें सांगिल्लें सगळं म्हाकाय सांगून दी म्हूण सांगता. तळी कृष्ण आसता थांगा. तळी विदुर विदुराकय हें कळटा, बट हें सांगिल्लें म्हणटा उद्धवावतलें ना. तळी तुका अशीच आतां हांव वच्चा वता तळ बाकी सगळं उद्धव सांगून दितलो म्हूण सांगता. तळी तशी जावन तांणी हें सांगिल्लें म्हणटा कृष्णान कृष्णाक फोलो कोर्नु कृष्णान पादुकं काणू माथ्यार दवरनु उद्धवा कृष्णा मागल्यान वता ते प्रभास एरिया प्रभास क्षेत्रां भितर वता. थांगा वचून जमच्यानिक हें सांगिल्लें म्हणटा थांगा मैत्रेय पावता. मैत्रेय पावनु मैत्रेय ऋषी तोवय चा सिनियर मोस्ट अगेले वेदव्यासाले एक तज कुटांदु पराशर मुनिलु शिष्य. पराशर मुनिल शिष्य वेदव्यासालो व्हडलो दोस्त तोवय थांगा पावता. आमकां सगळ्यांक कळटा आनी कृष्णालो अवतार जमच्या वता म्हूण सगळ्यांक कळटा. तळी हें सांगिल्लें म्हणटच थांगा पावता. तें पावन मैत्रेय लगी यो सांगतलो तें उद्धव सांगतलो अशी कृष्णान हें सगळं तोवे आयकता. तळी मैत्रेया लगी कृष्णाक तुतलें attach. Maitreya also is a supreme हें सांगिल्लें म्हणटा चा हाय लेवल आशिल्लो सन्यासी, बट आमगे उद्धवा उतलेंची भक्ती ना, तांतू मिक्सड भक्ती. तळी तुतलेंची एका हें सांगिल्लें म्हणटा खतेंकी डिवोशनल सर्वीस ये यथा मां प्रपद्यन्ते कृष्ण सांगत न्हय म्हाका तुळकीच आराधिची करचें ना जाल्यार म्हाका तुळकीच पांय पडचें ना जाल्यार म्हाका तुळकी वर्शीप करता, हांव तशीच रेसिप्रोकेट करता. तळी उद्धवान करचें तें डिवोशनल सर्वीस म्हूण सांगिल्लें एक एक क्षण सरी उद्धवाक देव नक्तिल्यान प्रभू सुना मैत्रेय म्हूण सांगिल्लें तशी न्हय. ही is having that एक मिक्सड डिवोशन म्हूण सांगूया. तळी कृष्णाने तशी तले की थांगा तळी हें अशी ते टायमार विदूर निमगिता उद्धवाला की म्हाकाय हें तुगेलें तें नॉलेज म्हाकाय सांगून दी तुका देवान दिल्यान. तळ विदूर सांगत ती म्हळ्यार यो सॉरी उद्धव सांगत ती म्हळ्यार हें डिसायप्लीक सक्सेशन म्हूण सांगून आसा. ती प्रायची न्ही एक सिनियर मोस्ट आळ आसय जाल्यार आमी तांकां तर आमी फर्स्ट प्रिफरन्स दिवंक. आमकां सगळें नॉलेज कळटा असो म्हूण लेखून न्हू आमी आमी अशी उडकी मार तांचे लागीं हें उपदेश दिवच्या वचचे आपण. कोण की सिनियर मोस्ट आसा जाल्यार तांचे लागीं पळोवंक आं हें हें तेका तें डिसिप्लिनरी नाजाल्यार एक परंपरा एमचें एक शिक्षण तें नाजाल्यार that is the एक प्रोटोकॉल. तळी Uddhava is just like small child म्हळ्यार म्हणटा. विदूर विदुराले उद्धवाले बापसो प्राय आसा विदुराक. तळ विदुरे न्हू उद्धवा लागीं हें स्पिरिच्युअल मास्टर निमगिल्यार उद्धव सांगतलो यो हांव ते पैकी एक तुमी उतुलकी सिनियर तर तुगे प्रायरी तुगेल्या पडशी सिनियर जावन आसलेलो मैत्रेय मुनीस you just follow him. थांगा एक सांगता ताका एक हें सांगता न्ही तितें तें एक ती एक रीत दिता ती तिका मर्यादा म्हूण सांगता न्ही तळी तें आतां थांगा एक पॉयंट दिता थांगा आमी डिसायपल सक्सेशनांतू नाजाल्यार एक अशी परंपरेंतू आमी एक स्पिरिच्युअल मास्टराक एक्सेप्ट करपा जाल्यार आतां मस्त जाणां सिनियर्स संन्यासीस आसता न्ही सगळ्यांनी ते स्पिरिच्युअल नाल्यार डिसायपल्सांत एक्सेप्ट करना तांगेले सिनियर जावन आसता जाल्यार तांचेले पळयता न्ही तळी ऑलरेडी संन्यास जाले न्ही स्पिरिच्युअल मास्टर्स ऑलरेडी संन्यास जालेले तांगेले आतां हें सांगलां म्हणटा आमगे गुरू जे खालाक मस्त संन्यासी येयले आसता न्ही पश तांणी कोण स्पिरिच्युअल मास्टर जमना तांणी डिसायपल्सांत एक्सेप्ट करना इतलें म्हळ्यार तांगेले सिनियर गुरू महाराज आसतना ताजे खाला आशिल्ल्याने संन्यासीस आनी डिसायपल्सांक एक्सेप्ट करना तळ तें एक परंपरा तळ तें हांगा आमी मना करपा जाय आसा तळ तें देखून हांगा उद्धव तुतलोच हंबल जावन सांगता मैत्रेय मुनीने कृष्णान सांगिलें सगळं ऐकिलें आसा कृष्णान सांगिलेलें मस्त कूट मैत्रेय मुनीने ऐकिलें आसा विदुरा लगी सांगता ओ विदुरा तूं ताजे लागीं वच ताजे गेल्यारी तो तुका हें दितलो तूं तो तुगेलो स्पिरिच्युअल मास्टर दितलो म्हाका देवाने इन्स्ट्रक्शन दिता म्हळ्यार म्हाका बद्रिकाश्रमा वचात. तशी आसतना तशी सगळं तांगेलें पुरा हें डायनास्टी हांगेले यदू डायनास्टी आनी हें सगळं जावन पुरा तांगेलें हें सगळं नाश जावन कंप्लीट तळी अयो सांगत दिता म्हळ्यार कृष्ण सांगत दिता म्हळ्यार उद्धवा लागीं आतां हें जाल्यार आमी वतलो मिगेल टायम जाल्यार ताजे मुर्थमा हांगा मस्त बाल्लाव शागून सगळं दिक्कू येता शकून म्हूण सांगता न्ही ताका तें मस्त शकून दिक्कू येता बाल्लाव तें देखून चेडवांकय बायलांकय वर्षां आशिल्ल्यांक सगळ्यांक हांगा तुकून इंद्र प्रस्था माटी कोरका हांगा तुकून सगळं ओरका इतें म्हळ्यार हांव गेल्ले मागलान हें द्वारका ओशियना वतली समुद्रा वतली हांव गेल्ले मागलान द्वारका कंप्लीट समुद्रा पोंदा वतली तें देखून तूं हांगा तुकून आशिल्ल्या सगळं हांगा पावोवंक म्हूण लागीं इन्स्ट्रक्शन येता. तर हें सगळं वाचिना फुडें आमकां अर्द्यान थुकून तुलें दुख्ख येता. रियली म्हाका फील जाता तें तें आतां हांव तुमच्या सांगूच्या वेळार म्हाका फील जाता तें आमकां वाच्यो कंप्लीट करूं जायना तें उत्तुने म्हणून सांगल्यार तुले पेनफूल जाता म्हाका तें डिपार्चर ऑफ लॉर्ड कृष्णा म्हणलें. तळी अशी आसतना बद्रिकाश्रमांत यो वता आनीक विदुर मैत्रेय मुनी मागल्यान विदुरूय वता. तशी आसतना कृष्णा चतुर्भुज रुपारी अशी एका पिप्पल ट्री म्हूण सांगता अश्वत्थ वृक्ष सगळें जावन काम जावन अशी अश्वत्थ वृक्षारी अशी सानू एक वृक्ष ताजे तुमकां दिक्कू वरवल म्हूण सांगून हांगा गुजराताक कोणूय वता जाल्यार तुमकां दिक्कू येयलें आसतना नाजाल्यार हांगा गुजराता तें देवळ आसा ब्युटिफूल ब्युटिफूल टेम्पल. हळी थांगा अशी कृष्णान ते एक वच्चे टायमार आशिल्ल्याने चतुर्भुज रूप तें रूपभंगी कृष्णालें कुंडलम सगळें जावन ते श्लोक एक वाचिता ब्युटिफूल आसा तें. बिभ्रच्चतुर्भुजं रूपं भ्राजिष्णु प्रभया स्वया दिशो विधिमिराकुर्वन् विधूम इव पावकः श्रीवत्सङ्गं घनश्यामं तप्तहाटकवर्चसं कौशेयाम्बरयुग्मेन परिवीतं सुमङ्गलं सुन्दर सुन्दर स्मित वक्त्राब्जं नीलकुण्डलमण्डितं पुण्डरीकाभिरामाक्षं स्फुरन्मकुरमण्डलं कटिसूत्र ब्रह्मसूत्र किरीटकटकाङ्गदैः हारनूपुरमुग्धाभिः कौस्तुभेन विराजितं वनमाला परिताङ्गं मूर्तिमद्भने निजायुधैः कृत्वोरै दक्षिणे पादम् आसीनं पङ्कजारुणम्. अजय meaning संगति तिमलरी. Lord was exhibiting his brilliantly effulgent four-armed form, radiance of which just like a smokeless fire. उतुला उज्जामट अशी ब्रिलियंट जाण अशी तोंड आशिल्लें. मागीर हें सांगलां म्हणटा कॉम्प्लेक्शन, तें डार्क ब्लू कॉम्प्लेक्शन, क्लाउडाचें कलर, मेघश्याम वर्णम. मागीर तें ताजें ग्लेयर अशी effulgence of colour, molten gold म्हणटा अशी तें उज्जसरीची जळता ताजें हाजेर तुतलें ऑस्पिशियस फॉर्म. आनीक तें श्रीवत्स थंगा एका श्रीवत्स दिकू येता खंय आनी beautiful graced smile of lotus face. ते मुखारविंदारी उतुलें ब्युटिफुल फेस हास येता. Locks of dark blue hair, अशी कर्ली कर्ली हेयर जावन आसा. आनीक ते eyes, eyes were very attractive, छान अट्रॅक्टिव्ह. इत म्हळ्यार अशी अवतार जावन वच्चे वळेर आशिल्लें तें एका ब्रिलियन्स, ग्लोरियस डिपार्चर म्हणून सांगूं येता न्हय, तें ब्रिलियन्स तें तोंडार आनीक तें तें सिल्कन गार्मेंट्स पितांबर तें दिकू येता. मागीर ऑर्नमेंट्स, ऑर्नमेंटल बेल्ट आनी सेक्रेड थ्रेड हें जानू आसा, हाता ब्रेसलेट आसा, आर्म ऑर्नमेंट्स आसा, हेल्मेट आसा, छान किरीट आसा, कौस्तुभा ज्वेल आशिल्लें किरीट आसा, नेकलेस आसा, एंकलेट्स आसा, कुर्टारी जिळजिळ जाण आशिल्लें. मागीर तें आनी तें रॉयल एम्ब्लम, कृष्णान रॉयल एम्ब्लम. मागीर हें सगळें जावन वनमाला, flower garland, body full garland, his personal weapons in their embodied form. ते personal embodied form, ते सगळं personal weapons आसा. आनीक he sat, he held his left foot, left foot over the right thigh, left foot over the right thigh. अशी बेसून आश्वासान बेसले तवळ कोण पावलो थांगा? हंटरने जरा थांगा जरा पमता. आनीक he approached the place, mistook the Lord's foot for the deer's feet. तळी हें अशी बेसन न्हू ते तांबडे पांय देवाले तांबडे पांय दिकू येता, ते दूर दवरता हंटरान ते वेडान दिकिलें इतलें म्हूण लिखिना एक चित्त चित्तळ म्हूण लिखिना, डियर म्हूण लिखिना. ताणें हें सांगिल्लें म्हणटा तें डियर म्हूण लेखून न्हू ताणें हें सोडलें, तीर सोडलो, तीर तीर म्हूण सांगता न्हय arrow, the arrow which was fashion remaining fragment of Samba's club. दिकलें सांबान केल्लेल्याचे बाकी सान एक पीस तांणी उदकान सोडलें, तें उदकान सोडलें ते मसळे गेले, ते मसळे ते वेडान मसळे धरून तागे पोटान मेळ्ळें ते पीस ते पीस दवरून तीर केला. ते रो केल्या ते कृष्णा पय्या लागण्या तळी ते शाप ते संन्यासी माराले शाप मेळलो तो लोखंड तुंगेले यदु लास्ट पीस कृष्णाल पय्या के लागता. कृष्णाल पय्या लागल्या कृष्णा इतें जाता न्हय हें सगळं ड्रामा. ओके सो कृष्णाक कोणाक कसं एक वेडानक तीर लागेल म्हणून सांगून कृष्णाक कांय जमना, but he acted like that. आमकां सगळं दाखोवच्याक आमगेल्या म्हणटा बुद्धी नातिल्ल्या लाळांक दाखोवच्याक ही it's already planned thing. तळी ते वेडा तवळत हे वेड हे दिक्कता दिक्कना पडत तो तवळीच पाया म्हणा पडता. पाया म्हणा पोणू तुलकी सॉरी सांगता हांव नेणा हांव नेणा. तिथे तावळ तो वेड जाल्यार तो सांगता ब्रह्मा इंद्रा आमकां सगळं उतुलकी नॉलेज आशिल्लें आळ तांकां सरी तुका मना जायना मागीर म्हाका कशी मना जाता न्ही. ब्रह्मा इंद्रा ब्रह्माक फटवण पडटा मस्त व्हडलें ब्रह्मा फटवण पडली इंद्राने तशीच इंद्रान ते गोवर्धन पुजे वळ सगळें इंद्रान फटवण ताका हें मना जालें ना गोवर्धन कोण तुतले तुतले पावरफुल जे आसा हांगासर कृष्णा तुका मना जायना मागीर हांव कशी तुका मना करतलो. हांवय तें म्हगेलें अज्ञानत हें केलें हांव सॉरी हांव तुका जाय म्हूण केल्लें न्ही म्हूण सांगता. ओ लॉर्ड सांगता तुलेंच हांव चुकी केली मू म्हूण सांगून तो पांयां कडेन पांय पडटा. तावळी ती सांगता कृष्ण सांगता तूं हें कांय केल्लें ना हांव हें सगळं म्हगेलेंच हें तर म्हगेले बॉडी म्हगेलेची आयडिया ज्यान केल्लें तर तूं कांय केल्लें ना तूं म्हजे कुटां तूं वैकुंठा यो हें म्हूण सांगून न्हू ते वेडाक विमानारी पुष्प विमानारी ते वेडा आद्यम बळयता. तो कसलो भाग्य केलें तो वेड न्हय तेजरा आद्यमची वैकुंठा पावयता. तो तूं यो हें सगळं म्हगेलेच my own Dzire म्हगे ओन डिसायर जावन न्हू जाल्ले लेखा काय हें सगळं हांव प्लॅन केलें तर तूं कांय तातूंत तुगेलें चुकी ना तर म्हूण सांगू न्हू with my permission I am taking you come to हांगा वैकुंठा यो म्हूण सांगू न्हू विमानार चोडोवन वता. ते तशीच तो पामता तो स्पिरिच्युअल स्कायर तो पामता. तावळी हांगा पामता यो दारुका तागेलो कृष्णालो ड्रायव्हर चॅरिएटर म्हणून सांगता न्ही. कृष्णाल दारुका लगी कृष्ण सांगता तूं हांगा जाल्ल्यान सगळं तूं द्वारका वचून सांगू का बलराम गेल्लो बलराम जावन हांगाचे वृष्णी नाजाल्यार यदू डायनास्टी यदुकुल सगळें गेल्लें भोजा कुटुंब सगळें गेल्लें बलरामूय गेल्लो बलराम तागेले अवतार जावन गेल्लो हांगा आनीक आमी वचावत तूं हें सगळं द्वारका वचून सांगू का म्हूण सांगता. दारुका कांय मत्यांतू वचना तो रडताच उद्धव रडता परत दारुका रडता. हें तांकां कांय करूं जायना. तावळी हें सगळं दारुका सांगता हांव कशी आनी तूं नातिन्यान हांव कशी जीव जगतलो I cannot tell. म्हाका कांय सांगू जायना म्हगेलें म्हगे म्हगेले दोळ्यांक कांय दिकू येना असो म्हूण सांगून न्हू दारुकाय सांगता. तावळी हें सांगलें म्हणटा कृष्णा वच्चे टायम जमचे आनीक हांगा सगळे पामताय ब्रह्मा पामता ब्रह्मा पामता मागीर हें सांगलां म्हणटा लॉर्ड शिवा पामता सगळं प्रजापती सगळं सगटे पमताय, सगळं देवी देवता सगळं पमताय, सगळं टांगय म्हणल्यार ते टायम जाता म्हूण कळ्ळें. तळी सगळे पमताय, एक पितृ पमताय, सिद्धा गंधर्व विद्याधराज आणि सगटे पमताय, चरणा यक्षास रक्षसास किन्नरास अप्सरास रिलेटिव्ह गरुडा सगळे पमताय. सगळं पावन देव हे सांगला म्हणटा सगळे ಒಳ್ಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕರ್ತಾಯಿ, ಸಗ್ಗಟೆ ಸಗ್ಗಟೆ ಚಾಂಟ करताय देवाले ಬರ್ತಾ ಪಸುನು नाजाल्यार तागेली कृष्णाले शौरी म्हूण सांगताय, तागेले ऍक्टिविटीज आपूसून ग्लोरिफाय करताय, सगळेशी पांय पडताय. तेंजावन सांगितलं म्हणटा स्लोली आमगेले कृष्णा इति करता तागेले पवर सगळं his personal and powerful expansion सगळं असिनेनी डेमिगॉड्स सगळे तांकां आद्यम पळयता. तेंजावन he closed his lotus eyes and fixing his mind within himself, the Supreme Personality of Godhead. Dev close करता आणि का देव पेट्टन आणि सांगूचे मुहूर्तम आणि उणे जण मात्र दिकील, बाकी कोणान दिकील ना. उणे जण the transcendental body देवान his completion complete जावन he is on meditation and Lord Krishna entered into his own abode. Shri Krishna avatar जावन वापस going to Goloka. ते आयचे सांगू आवड म्हाकाची मिगेन हरदें हेवी हेवी जावन म्हणल्यार तुतले एका फील आमच्या एका एपिसोड ते डिपार्चर ऑफ हें येदायलूम. आतां टायमी ऑलमोस्ट जाता आनी कोणाकय इतें निमगुका कोरका जाल्यार म्हाका जामचे उतलें हांव सांगून दिता, नाजाल्यार ओवर टू you Mataji, Shanbhag Mataji. आनी तूं तें चुकी आसा जाल्यार म्हजें क्षमा पावका म्हळ्यार मस्त कोटान तूं सांगूंक आनी आसता, पशे हें सांगलां म्हणटा टायम लिमिट आमकां. Anyway, this is the divine departure म्हणून सांगितल्यार he is all in the game. आमकां आमी देवाले उक्तून मात्र नाजाल्यार कोणकी देव म्हूण सांगना पडे, आमी उक्तूल सिल्ली जावन काडताय थोगडो हे मनीशा इतुते मुंडे म्हूण सांगितलं, नाजाल्यार बुद्धी नतिने एक मनीशा उतुल सिल्ली जावन काडताय न्हय. But his power, that mystic power नाजाल्यार देवाल ती शक्ती देवाले इतुते लीलास तांकां इनकन्सिवेबल म्हूण एक वर्ड आनी आमकां सांगूयात, आमकां कांय चिंतीचे करचे पशी it's beyond our imagination. So thank you, thank you. आयची क्लास हांगा समाप्त करता. हरे कृष्णा.